इतली वर्सांचे तुमचे एक्सपिरियन्स आमी पळयला पॉलिटिक्सान आनी जेन्ना आमी पॉलिटिक्स उलयता आनी एसेंब्ली इलेक्शन उलयता एसेंब्ली इलेक्शनाची पार्टयाची टिकेट म्हणून आमी सदांच आयकताले आतां थोडे जाण कदंबाची टिकेट काय म्हणून जाता हे कितें कित परते सारकें आतां लोक कदंबाची तिकेट मागताले, रेल्वे तिकेट मागताले, एविएशन विमानाची तिकेट मागताले, हे सगळ्यो गोश्टी आतां चालू जाता. त्या खातीर हे जे प्रश्न जे कोण कोण विचारता तांकां आन्सर जे आमचे आमदार दिता तें बरोबर आसा. कित्याक तुमी सदांच म्हणलेलें उडयो मारता तांकां बाय टिकेट आज सदांच न्हय आतां सुद्दां म्हणटा जे कोण पळय हेवटेन तेवटेन उडयो मारता तांकां म्हणटा ते खंयच्याच पक्षान तिकेट दिवपाचें ना. हें म्हज्या 2000तल्यान हांव चालू केलां. हांवें पयलें पत्र राष्ट्रपतीक बरयल्लें, दुसरें पत्र प्रायम मिनिस्टराक बरयल्लें 2002 आनी तिसरें पत्र हांवें इलेक्शन कमिशनाक बरयलें. म्हजे कडेन तें आसा. त्या नंतर हांवें प्रत्येक न्यूज पेपरान एडवर्टायजमेंट दिल्ले अशें लोकां पासून सावध रावा म्हणून. जवळ जवळ 2 वर्सां हांवें इन रायटींग हांवें हेचेर खूब हें केलां, पत्रव्यवहार केला. वायट दिसता अजून ते एक्ट जायना. पूण काल सुप्रीम कोर्टान जें हियरींग जालां महाराष्ट्राचें तातूंत खुद्द सुप्रीम कोर्टाच्या जज्जांनी म्हटलां की हो एक्ट आतां स्ट्रॉंग करपाक जाय. बट कितल्या हितून सारकें सर की सिनियर पॉलिटिशियनाचे पुताक कदंबा टिकेट बा दिता बा म्हणटा कितें प्रसिद्धी मेळोवपाक कोण कोण कितें कितें उलयता ताचेर हांव कितें कमेंट करता. पूण सद्या आतां आमी पळयता की तुमी आतां आव्हान केलें की डिफेक्टरांक तिकेट दिवपाक जायना. अजून सांगता आव्हान केल्लें न्हय, अजून सांगता हांव की डिफेक्टरांक तिकेटीच दिवपाक जायना. डिफेक्टर राजकारणाची वाट लायता आनी पक्षाची वाट लायता ते आनी त्या खातीर डिफेक्टरांक तिकेट दिवपाक जाय. सो लोक ह्या फावटी राग काडले काय दिसता तुमकां 27 कारण खूबच ताचेर हांव कांय उलयना. कोणी तिकेटी दिता तेचेर आसा. काँग्रेसीन काल स्पश्टपणे म्हटलां की आमी आमकां सोडून गेल्ल्या लोकांक परत तिकेटी दिवचे ना म्हणून. तशें भारतीय जनता पक्षान करपाक जाय. आमी केलांच. अशें सगळ्या पक्षांनी केलें जाल्यार बेस्ट जातलें. बीजेपीन केलें जाल्यार ते 8 जाणांक चान्सच ना मागीर. ना ते तांणी पळोवपाचें, तांचे भुरग्यांक दिवपाचें, तांचे कोण बायलांक दिवपाचें, अशें करपाक जाय. पूण तांकां दिवप शिवाय हें बंद जावचें पूण ना. तांकां दिवप ना. ऑफकोर्स एक जर निर्णय घेतलो जाल्यार तें तशें आसता. वॉट यू टर्म अ डिफेक्टर एज? वॉट सुदीन टर्म्स अ डिफेक्टर एज? डिफेक्टर जो आसता आनी ताका जर डिफेक्ट करपाक जाय जाल्यार सरळ रिजिग्नेशन दिवन दुसऱ्या पक्षाक वचपाचें आनी ती हें लडोवपाचें. तो दम आसपाक जाय न्हू. तें ताणें पळोवपाचें. हे असले उडयो मारून पक्ष खिळखिळे करून दुसऱ्याचो फायदो घेवन हें करप बरोबर न्हय. एका वटेन तुमी पक्षाची तिकेट घेवन तुमी निवडून येता आनी दुसरे वटेन तुमी परत त्या पक्षाक त्रासदायक जाता अशें करता. हें बरोबर न्हय. पूण एके त्या खातीर ह्यो गोश्टी खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी जश्यो त्यो सुरवात गोंयांत जाल्यो तश्योच ते गोंयांतल्यान बंद जावप हें बेस्ट उदाहरण वतलें. कारण सबंद भारतांत डिफेक्शन चड गोंयांत जालां आनी गोंयांतलें उदाहरण घेवन बाकीच्या स्टेटींनी डिफेक्शन केलां. आज हें उदाहरण परत ऑपोजीट गोंयांत जावपाक जाय. सगळ्यांनी अशा लोकांक दूर दवरपाचें. ते लडो कशें अपक्ष लडो आनी कितें लडो ते स्वता पक्ष काडून लडोवन ही बाजू वेगळी. पूण हें बंद जावपाक